बोलकावान बसोन नासलो हांव, काडटालो एकलोच पिकासांव. गेरांनी म्हजे पयशे बी बाडले त्या खायतूच्या पाड पडलेल्या रेड्यान. अंकल कितें करता? भात उबयता. शेत लुवन जालें? शेत जेवण आतां भात उबयता. अंकल भात घाल कितें करना तुमी? पोत्या घालूं बाये. वय गो बाय, भातान पोत्या गो बनवताय. भोतिया कित्याक बनवताय रे? आनी कितकोन व्हरपाचें? भोतिया बनवताय मरे. कोणाले चेडूं गो तूं, सोबीत दिसताय गो तूं. तुवें हांसता आसतना वाटेर चलता आसतना वादळ उठयताय गो तूं.